स्मशानभूमी आमची स्मशानभूमी आमच्या जाय आमची स्मशानभूमी आमची स्मशानभूमी सगळ्या गांवां वती म्हणजे आमच्या आखड्यावयले दिवाडे नारव्यां आमचे ओल्ड गोवा रायबंदर मुड्डी वाशी हे सगळ्यांक ही स्मशानभूमी लागता आणि ही कितक्याच पुर्वजा काळ म्हणजे कोणाक खबर ना आमचे आजे पणजे कोणाकूच खबर ना त्या काळाची स्मशानभूमी जाल्यार आयज त्या ह्या प्रोजेक्टाक लागून ही स्मशानभूमी काडटा म्हणून सांगता आमकां प्रोजेक्ट येयल्ल्या व्हडले काय ना प्रोजेक्ट येवचो डेव्हलपमेंट जावचे सगळे जावचे पण जो आमचो अधिकार आसा जो पुर्वजांचो अधिकार आसा तो अधिकार आमचो आमकां जावो तेंच्यांनी प्रोजेक्ट करूं तेंच्यांनी जाय ते करूं पण ही स्मशानभूमी हांगासरूच आसूंक जाय कारण कित्याक आमच्या जाणट्यांनी तांकां खबर आसलेलें की स्मशानभूमी दर्या कुशीकूच आसूंक जाय कित्याक तेजे त्यो विधी करता न्हू त्यो विधी सोमतो दर्यान घातल्या उपरांत हांगा कांय घाण जायना आनी बाकीच्यो मशानभूमी पयल्या वयर आसता पूण खूब घाण आसता पूण ही मशानभूमी अशी पुर्वजांनी तेंच्यांनी खूब तकलेर विचार घेवन ही मशानभूमी हांगा दवरलेली तेजें कारण हांगा घाण जावंक जायना कोणी येणाऱ्या लोकांक हांगा घाण दिसूंक जायना म्हणून ती ही तर तेन्ना आमचे जाणटे आसलेले पळय तितके तांकां तकली नासली आनी तितके ते हे नासले पण आयज आमचे कडेन खूब जाण शिकलेले आसा व्हडले व्हडले डॉक्टर आसा एडवोकेट आसा सगळे आसा इतके एडवोकेट डॉक्टर आसून तर आमी ही मशानभूमी हांगसरली खचर दुसरी घालूंक दिली जाल्यार येणाऱ्या काळान आमची पिढी आमकां खूब ब्लेम करतले म्हूण आमी सगळे गांवचे सगळे लोक आयज एकठांय जाल्या की ही स्मशानभूमी हांगसरूच जावंक जायी आनी हांगसरूच आसूंक जायी मशानभूमी आमी हांगसरली काडूंक दिवचे ना आमी मशानभूमी काडटा ते दिसा आमी हांगा न्हिदतले आमी मेल्यार उपकारता आमी गेल्यार उपकारता पूण आमच्या भुरग्यांक आमी त्रास जावंक दिवचे ना आमची स्मशानभूमी आमची स्मशानभूमी आमची हांगाची अत्यंत म्हणून कृष्ण स्मशानान रावना कृष्ण एक ताको चेकअप करपी आनी म्हादेव हो हितून न्हांवपी आनी दुसरी गोष्टी आसा इशू कितें रे हो खबर आसा हे देवूळ आसा ते आहा पळय न्हू ते काळ्या बाबाचे आनी मशानभूमीन हो म्हादेव आसता म्हणजे काळो बाबाचे वता हितून आतां तेंचे सर्विस आमचे कडेन म्हाजें नांव सुरेंद्र वळवयकर हांव आखाडा गांवांत रावतां ही हांगर आतां जी तीर्थस्थळ आहा हांगर नार्वे तीर्थस्थळ म्हणटा हांगर आनी ही मसण आमची हांगर मुर्डी वाशीर वाणजुव्यां रायबंद्रा ओल्ड गोवा आखाडा हे सगळे जाण हांगर आपली डेड बॉडीज घेवन हांगर आमी लासोवपाक येता हांगा आनी ही पुरातन काळा पासून ही मसण आहा आमच्या हांगर आनी हो प्रोजेक्ट एक येयल्लो आहा हांगर तितून ते गंगा घाट आरती म्हणटा ती गंगा घाट आरतीक आमचो कसलोच कोणाचोच अपोज ना खंयच्याच गांवाचो अपोज ना आमकां फक्त इतकोच अपोज आहा जी आमची हांगली मसण जी पुरातन काळा पासून जी हांगर आसलेली आनी इतके दीस पळय इतकी वर्सां इतके सेंच्युरीज म्हणटा ताका हांगर पळय जे कार्य चालू आसलेलें ते आयज बंद पडपाच्या स्थळार येयल्ले आहा ते डेमोलिशन करता आमचे आमी पुलीस कंप्लेनूय केल्ली आसा आनी आमी सीएमा कडेन पावयल्ली हो इशू आसलो पळय तो एमएलएकूय पावयल्लो हांगल्या लोकल एमएलए आनी आमी जे पळय आमच्या तरेन जी कितें प्रयत्न केले तेवूय केल्ले आसा ही जागा जमीन कितें आसा पळय ती टोटली एन्टायरली आमच्या हे पळय जे आमी नांवां घेतल्या आखाडा जुव्यां वाणजुव्यां वाशीर मुर्डेर हे सगळ्यांच्या नांवार आमी कायदेशीर आहा आमच्या हेजेर सो आमकां कसलोच कन्सेंट घेयनासतना आमकां कसलेंच इन्फॉर्मेशन दिनासतना हांगर हो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी चालू केल्लो आसा आनी ते आमकां हांगरसून भायर मारूंक सोदता ही मसण काडून हांगर तेंचो व्हडलो बिल्डर लॉबी येवन व्हडले प्रोजेक्ट हांगा हाडूंक सोदता तुमी हाडा कितें करता ते करा पण आमच्या हांगा अस्तित्व पळय जें आहा तें आमचें काडूं नाका हीच हांव सरकारा कडेन मागणी मागता आनी सीएम प्रमोद सावंत सरा कडेन मागता हांगलो प्रेमेन शेट सरा कडेन मागता की आमकां तुमी सोदूं नाका ही आमकां तुमी जगपाक तर दिना तुमचो सरकार एटलीस्ट आमकां जळपाक तरी ही जागा आमची शिल्लक आमकां दवरा आमकां त्रास करूं नाका
तुमकां जर दिसता तुम्ही हे मोडूंक शकता म्हणून आमी त्याच दिसा सगळे जाण येतले ह्या मसंडेन न्हिदतले हांगर सगळे जाण कितें मारता न्हू जेसीबीना तुमच्या प्रोजेक्टाक आमी स्ट्रेट तुमकां वॉर्निंग चॅलेंज आनी रिक्वेस्ट हे वांगडाच करता की तुमचो प्रोजेक्ट तुम्ही करा आमकां कोणाकूच ऑब्जेक्शन ना पण आमची मसंड आहात त्याच जाग्यार आमकां दिया हे सगळ्या गांवच्या लोकांचे मागणे तुमचे कडेन मागता मिडिया तर्फे कित्याक हो इश्यू मसंडेचो मरणाचो म्हूण तुमी कोण फुडाकार घेवचो ना हेवो आमकां खबर आहा तेन्ना आमकां तुमी प्रवृत्त करूं नाका लॉ अँड ऑर्डर बिगडून लावू नाका बेश्टीच हांगा रिलिजियस कसलोच लफडे जावंक जायना हे तुमकां रिक्वेस्ट करता आनी हे जिम्मेदार फक्त तुमी आसतले जो प्रोजेक्ट तुमी जो घेतला हातीन पळय तो तेन्ना आमकां कन्सेंट करा आमची कितें आहा ते विचार विमर्श करा आनी तेज्या नंतर ते स्टेप घेया हे तुमकां सांगता हांव